आतां हांव म्हाजें कॅम्पेनींग करतालो, करता करता म्हाका तो व्हिडियो कोणें तरी दाखयलो. दोतोर कार्लूस हो एक व्हडलो एडवोकेट गोंयचो, तेज्या तोंडांच्यान तरी म्हाका हें आयज आयकपाक सोबना. आयकून भरपूर वायट दिसलें की येदो व्हडलो दोतोर हो, येदो व्हडलो एडवोकेट म्हाका आयज गिल्टी प्रूव करनासतना चोर म्हटलो कसो, चोर म्हटलो कसो. हांव गिल्टी आसा जाल्यार प्रूव करून दाखय. हांव गेल्ल्या इलेक्शनाक रावल्लो 2012, तेन्ना ह्या भाटकारांनी म्हाका चेपयलो, म्हाजें मायनींग स्कॅम घातलें, 500 कोटीचें मायनींग स्कॅम घातलें म्हाजेर. हे सगळे फोंडेकारांक खबर आसा कितके म्हाका त्रास केले. म्हाजें बँक एकावंट सीज केलो, म्हाज्या खंयच्या धंद्याचेर येयले, सगळे वटेनच्यान म्हाजी वाट लायली, एरेस्ट केलो, जेलीन उडयलो. आयज परतो कसो ना कसो हांव उबो सरलो, तरी आसतना कोविडान परतो टायर्ड जालो, परतो लोनान पडलो, तरी परतो भायर सरलो. आयज हांव परतो कसो तरी आपले एक पोजिशन घेवन परतो हांव हें इलेक्शन लढपाक पावलो. आम आदमी पार्टीन म्हाजेर विश्वास दवरलो, म्हाज्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका इतको सपोर्ट केलो, म्हाका बॅकिंग केलें, गितेश तूं सर फुडें, तूंच जिखतलो म्हणून. जेन्ना हें केतन भाटीकाराक कळ्ळें तेन्ना हो तो एक डर्टी पॉलिटिक्स करूंक येयलो फोंड्यान. अरे तुवें तर 4 वर्सां काम केलां न्हू, जाल्यार हें करपाची गरज नाशिल्ली तुका. आयज तूं असोच जिखता आशिल्लो. हांवें काम करुना म्हणटा, हांव धवळे रावता म्हणटा, हें सोंपता तुका? काम तर तुवें केलां आसत न्हू जाल्यार तूं जिखता आशिल्लो, हें करपाची गरज नाशिल्ली. आयज हे भाटकार हे सगळे आमच्या भंडारी समाजाक चेपोंक येयल्या काय? आं, अरे मातूय कामूच करूंक दिना मरे आमकां, मातूय वयर सरोंकूच दिना मरे आमकां. कितें तर करपाक गेल्यार रोखडेच वयल्यान प्रेशर हाडटा. कितें म्हणून करपाचें? सदांच हेंच्या खाली खाली रावपाचें काय वयर सरपाचें? ह्या फोंडेकारांक आयज कळपाक जाय, हे भंडारी समाजाक आयज कळपाक जाय. आमी ल्हानपणीच्यान त्रास करून वयर सरलेले भुरगे, आमकां कोणें गोल्डन स्पुनान जेवण दिवना. आमी भंडारी समाजाचे सगळे जाण करता, पूण जेन्ना अशें कितें जाता, भंडारी समाज जेन्ना फुडें सरपाक सोदता न्ही, ताका सदींच दामलो वयता, ताका केन्नाच वयर सरपाक दिना. सदीं वयर रावन तुमी सगळें आमचेर हक्क जमोवपाचो आनी तुमी सांगता तें आमी करपाचें. म्हटल्यार आमच्या सायडीच्यान आमी केन्ना उबे रावप ना, असो हेजो मिनींग जाता. म्हटल्यार भावाचेर म्हाज्या आयज एलिगेशनां घालता, डायरेक्ट चोर म्हणटा हे, आनी तेवूय बी मोटे मोटे आतां मनीस हे डायरेक्ट चोर घालता. म्हटल्यार तुमी साबीत करपाचें कांय ना, पूण लोकांक दाखोवन दिवपाक जाय हो चोर. म्हटल्यार आमी चोरूच, सगळीं कामां तुमीच सगळे बरे, तुमीच रावपाचे इलेक्शनाक आनी तुमीच सगळें करपाचें. आमी कित्याक जाय? आमची फक्त वोट जाय. अरे तर तुमी जिखता म्हणून तर तुमकां तर विश्वास आसा न्हू, जाल्यार असली डर्टी पॉलिटिक्स करनाका. एक भंडारी समाजाक जगपाक चान्स दिया, वयर सरपाक चान्स दिया. आनी ह्या फोंड्या तुमी म्हणटा न्ही काम केलां काम केलां म्हणून, कितें काम केलां तुमी? हें तर तुमी तर काम केल्लें जाल्यार ओदो हांवें केतनाची स्पीच आयकली, आपूण 4 वर्सां जालीं हें करता तें करता, जाल्यार तुजे कडेन जालें ना कित्याक आयज पर्यंत हॉस्पिटल करपाक? आयजूय तें तशेंच आसा. कसलो भंय आहा तुमकां इतलें हें सगळें उलोवपा खातीर? कसलो भंय आसा तुमकां? भिलो रे तूं?